So, being a part of an NGO, especially with the victimized women, how do you look at this initiative? So first of all, congratulations to AA Consultant. Okay, we at ours, we work with victims of sex trafficking through Wish Women Initiative for Self-Help. As we know, victims of sex trafficking, one of their, for their recovery and their rehabilitation on the psychosocial aspect is de-addiction. And we're really happy that AA has started this initiative for women exclusively for the de-addiction program. And it's not just helpline, they also have a transit home. And this AA concept is very, very important because that prevents them from relapse. So we're really happy and wish them the very best that they continue providing services for the women. Thank you. आज अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस कन्सॉलिंग ग्रूप आता 48 इयर्स कंप्लीट जाता हाजी ताका मोठी परबी पूण आज ह्या सुवाळ्याचेर ताणें एक विमन्स हेल्पलायन चालू केल्ली आसा एनी वुमन हू इज गॉट दीस डिजीज ऑफ अल्कोहोलिजम प्रोबेबली डजंट नो वेर टू गो फॉर हेल्प सो दिस इज द मोबायल नंबर वीच वील बी अवेलेबल फॉर 24/7 and this mobile number will be attended by a female attendant. सो तांकां एक तरेचें प्रोटेक्शन आसतलें तांकां हेल्प जाय तो तांकां त्या हेल्पलायनीतून मेळटलो. दुसरें म्हळ्यार कांसावली ग्रुपान तांकां एक एचो ग्रूप म्हणजे सॅटर्डे सांजवेळा ए ग्रूप उगडिल्लो आसा. आठवड्यांतल्यान एकदां हो ग्रूप आसतलो वीच वील बी ओन्ली फॉर वुमन अल्कोहोलिक्स वीच वील बी रन बाय वुमन आनी तांचे जे पळय प्रश्न आसतात एखादे जेन्ना ते दादल्यांच्या ग्रुपांनी येतात ते सुटनात. सो प्रत्येक जण एक सगळ्यो बायलो जेन्ना एक कडेन येतात एक कॉमन प्रॉब्लम घेवन येतात ताजेर ते बरे तरेन विचार करूंक शकतात ताजेर आपले पर्सनल एक्सपिरियन्सीस कितें आसात ते एकामेकाक शेअर करतात आनी जो मनीस पळय जी बायल नव्यान भितर ए ग्रुपान आयिल्ली आसता तिका एक तरेचो धीर मेळटा की हय हांगा ह्या ग्रुपान म्हजे भशेनूच बायलो आशिल्ल्यो आसात ज्यो ऑलरेडी एक्सपिरियन्स्ड आसात आनी तांणी जे पळय प्रॉब्लम्स तांकां जे जाल्यार तेच प्रॉब्लम आपल्याकय जातात. तांणी ज्या तरेन ते प्रॉब्लमाक समोर गेले ज्या तरेन ते प्रॉब्लम तांणी सॉल्व केले तांच्या एक्सपिरियन्सांतल्यान हे प्रॉब्लम आपुणूय सॉल्व करूंक शकता ही तांकां एक तरेची करेज मेळटा. हाका लागून हांव ए कन्सॉलिंग ग्रुपाक एक मोठे कॉंग्रेच्युलेशन्स करता. जशें ए कन्सॉलिंग ग्रुपान केलें तशेंच आमच्या पुराय गोंयान 60 ग्रूप आसात. थोड्या तरी ग्रुपांनी अशे बायलांचे अल्कोहोलिक्स एनॉनिमस ग्रूप सुरू करचे अशें हांव उलयतां कित्याक स्लोली बाय स्लोली अल्कोहोलिजमचे नंबर्स द पर्संटेज ऑफ पॉप्युलेशन फिमेल पॉप्युलेशन इज इन्क्रिजींग वेन इट कम्स टू अल्कोहोलिजम जस्ट लायक द मेल अल्कोहोलिजम. पूण फिमेल अल्कोहोलिजमाचो प्रॉब्लम म्हळ्यार तांकां ही डिजीज न्ही कमी सोरो पिवन पासून चड जावंक शकता. तशेंच खूबदां डोमेस्टीक वायलन्स जाता खूबदां तुमकां सुसायडल टेंडन्सीज आसतात आनी हे सगळे प्रश्न जो पर्यंत तांकां फिजिकल इलनस जायना न्ही तो पर्यंत ते उगड्यार येनात. बायलांक फुडें हाडपाक हो ग्रूप हे सगळे प्रश्न सुटावे करतलो. ज्या तरेन आमचे कडच्यान हेल्प करूंक जाता ते सगळे तरेन आमी ह्या कन्सल्टिंग ग्रुपाक करतले आनी अशेंच जनरल पब्लिका कडेनूय मागता खंय कोणाक एक बायल अल्कोहोलीक तर मेळत तर ह्या मोबायल नंबराचो पुरेपूर फायदो घेवचो आनी तांकां एका तरेन मदत करची. थँक्यू. पुलिसाचें आमी काम करता आसतना आमचो डायरेक्ट संपर्क खुबशे अशे अल्कोहोलीक आनी अल्कोहोलिजमाचे बद्दल येता डायरेक्ट कॉन्टेक्ट. सो अल्कोहोलिजम हे इलनेस हे पयलीं मेडिकल सायन्स म्हणटाले आतां कायदोय ताका मानून घेता आनी ताचो कायदोय जाला. सो आमी अल्कोहोलिकाक एक विक्टीम म्हणून पळयतात आनी अल्कोहोलीक एकटोच सफर जायना ताजी आख्खी फॅमिली सफर जाता. आमचे एक डायरेक्ट सोसायटीक कनेक्ट आसा सो तांकां कितलोय हेल्प करपा खातीर जे तांकां मदत जाय ताका अल्कोहोलिकाकय एक आपल्याक स्वताक मदत जाय आसता पूण ती मदत ताका स्वताक करून घेवपा नासता कारण तो एडिक्शनान सारको हे जाल्लो आसता आनी ताका एक टायमाक दिसता की आपल्याक मदत जाय आनी तो अमकोच एक ताजो टायम जातरीच ताका दिसता कितें तो परत तातूंत एडिक्शनान वता आनी तो दीस केन्नाच ताका येना. सो जेन्ना फॅमिली आमकां अप्रोच जाता जेन्ना कोणाच्या अल्कोहोलीक स्वताक मदत जाय आसता आनी तो स्वता विलींग आसता तेन्ना बरें आसा म्हण तो आपल्या फॅमिलीक कॉपरेट करना जे ट्रिटमेंट घेवपाक किंवा एडिक्शनांतल्यान भायर सरपाक.
तेन्ना खुबशे टायम फॅमिली आमकां अप्रोच जाता तेन्ना आमी आमच्या हेज्या कायद्याच्या आनी आमच्या चौकटींतल्यान भायर वचून लोकांक हेल्प करपाक विलींग आसता आनी तांकां आमी परत रिहॅबान व्हरपाक किंवा समाजान परत असो एक हे जावपाक आपल्या पांयाचेर उबो जावपाक ह्या एडिक्शना पासून पयस रावपाक आमी पूर्ण मदत करतात आनी केन्नाय अशें खंयचे तुमचे खंय हांगा कोण जमिल्ले लोक आसा तांकांय आमी अपील केला की कोणाकय शेजाऱ्यान किंवा तांच्या फॅमिली किंवा मेंबरांक कोणाकय अशी मदत लागली खंय जाल्यार आमकां बेझिजक आमचे कडेन येवचें आनी आमी आमचे जाता ते सर्वतोपरी आमी तांकां मदत करतले. थँक्यू. ही एक कावन्सिलींग ग्रूप आणि ही एनिवर्सरी सेलिब्रेट आज केल्ली आसा ताका लागून हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तांणी सदांच एक बरें काम करतात ह्या सोसायटी खातीर की जे पळय अल्कोहोलीक आहात तांकां परत एक नॉर्मल लायफ जियेवपाक आनी जे अल्कोहोलीक आशिल्ले पळय ते फक्त दादल्यांकूच अशे तरेची फॅसिलिटी आशिल्ली की दादलो बायलेक वचपाक ताजे कडेन गडबडटा वा कितेंय सांगपाक डिस्क्लोज सिक्रेट कितें दिवपाक वा सांगपाक ती ओपनली मायंडनेसनान येना ताका लागून आतां ही वुमन हेल्पलायन केल्या बायलांक खूब हाजो फायदो जातलो आनी तांकां एडवांटेज मेळटा की बायलूच ही हेल्पलायन एटेंड करतली मोबायल नंबरूय एटेंड करतली आनी बायले कडेन इंटरॅक्ट करता आसतना ओपनली इंटरॅक्ट करतली आनी ताका लागून अशे तरेची फॅसिलिटी जी आदी एक ग्रुपान दिला ही सगळ्या बायलांक मुखार येतली आपले जे दुयेंस आसा ताजे बद्दल सांगपाक अल्कोहोलिजम पिता पळय ताजे बद्दल सांगपाक आनी हे प्रॉब्लम चडांत चड सॉल्व जावपाक ही एडवांटेज मेळटली आनी सोसायटीक एट लार्ज हो भरपूर हेल्प जाता. थँक्यू. ही हेल्पलायन आमची कांसावली ग्रुपान सुरू केल्या ती एक बरी म्हत्वाची गरजी. इट वॉज अ नीड ऑफ दी आर, इट वॉज अ पेंडींग नीड एक्चुली. कित्याक तेरीच भाशेन आमच्या वस्तुऱ्यांक आदार दिवपाक कोण नासलो आनी वस्तुऱ्यांक आदार भोव गरजेचो. आनी कित्याक एक वस्तुरी दुसरे वस्तुरेक समजोंक शकता आनी सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस जावंक शकता. सेन्स ऑफ बिलॉंगिंगनेस आसलें म्हणटच तांची सेल्फ एस्टीम उंच सोंपतली आनी सेल्फ एस्टीम उंच आसप बरी आसप म्हळ्यार तांकां समाजानूय वागोवपूय बरें जाता आनी एकामेकाच्या आदारान अदीक बरेंपण येवंक शकता. एक म्हणल्यार हांवूच एकलो पाड पडलो न्हय, दुसऱ्याकूय ताकाय कश्ट हाडले ताकाय पळयता बरोबर आमच्यान वयर सरूं येता. आतां हात धरून वयर सरूंक अदीक सोंपें. नाल्यार हांव एकसुरो म्हजो कोण ना, हांवूच एक वायट मनीस असलें न्हय. एक बेबदिकायक सांपडो मनीस वायट मनीस न्हय, निराशी मनीस न्हय, पूण एक पिडेक सांपडलो मनीस आनी पिडा कोणाकूय लागूं येता. खंयच्याय धर्माच्या वडिलांक लागूं येता, खंयच्याय पोजिशनाच्या मनशाक लागूं येता, पूण तांतलो भायर सरूं येता आनी एकामेकाच्या सांगातान भायर सरूंक अदीक सोंपें जाता. आमी ताका म्हणटा ग्रूप थेरपी. हे म्हणटात सांगातान उलोवपाक, पूण आमी सायकोलॉजिस्ट म्हणटा ग्रूप थेरपी. ग्रूप थेरपीन एकामेकाचें दूख सांगून एकामेकान कसले उपाय घेवन वयर सरल्यात, कोणाचो आदार घेतला हे एकामेकाक बरें. म्हजे वाटेन हांवें कितें करूं येता जाल्यार हो आयज घडून आयला ताचो प्रचार करूं येता. ते भशेन आमी आदीं केल्यात प्रचार, आमच्या स्कॉलांनी केल्यात, आमच्या फिरगोजांनी केल्यात. ते भशेन हो प्रचार करूं येता आनी म्हाका दिसता जायत्यांनी ह्या कांसावली ग्रुपाचो देख घेवन दुसऱ्याय हे सुरू करचें. भोव करून ॲटलिस्ट सिटी एरियाज आनी नॉर्थाक भोव करून ही उमेद तितली ना. ऑल्सो द सावथाची कल्चर वेगळो, नॉर्थाचो कल्चर वेगळो. सो नॉर्थाचो कोणें तरी बरे भशेन अभ्यास करून ते कित्याक लागून जमाती तितल्यो बऱ्यो नेटान चलनात. गरज आसा पूण जायते फावटी गरज ती तांच्या नदरेंतल्यान घडून हाडूंक ना. ताका लागून कोणें तितलो एड नॉर्थाक जायना. ती नॉर्थाक जावची, कोणें तरी तांकां समजून घेवची, ताचो कल्चर कोणें पळोवचो आनी एक पयली दादल्यांचीच अदीक ओपण जावन बायलां बरोबरी आनी एक अशी बरी चलची आमचे आवडे. थँक्यू. हे कांसावली ग्रूप जो आयज अल्कोहोलीक जे आमच्या भावान आयज हांगासर 48 एनिवर्सरी जे आयज ते मनयता, हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता. 48 इयर्स म्हणल्यार कोकणान इतलीं वर्सां ते आपले ही संस्था जे आमचे जे कोण बाब सोरो पिता तांकां बरें जावचें अशें म्हणटा ती एक जबाबदारी आसा ती आपूण पाडटा. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयज हांगासर आमी कांसावली गांवांत आसा आनी हांगासर आमी तांच्यानी एक
ऑर्गनायज केल्लें आसा. सांगपाचें एकूच, आयज म्हज्या हातांतल्यान एक बरी गोश्ट एक उक्ती जाल्या. हांव कोणें काळजांतल्यान सिस्टर रोज हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हाका एक संदी दिली आयज ताचें उद्घाटन करपाक. तें म्हटल्यार बायलांचो आदार, वुमन हेल्पींग. जेन्ना असली आमची संस्था घडटा तेन्ना आमच्या कम्युनिटी लोकांक जावं आमचे जो बायलांचो एक संबंद सेपरेट आसता आनी एक दादल्यांचो एक संबंद सेपरेट आसता. आनी एक दादल्यांचो सोऱ्याचो बद्दल आसा आनी बायलांचोय आसा अशें आमकां दिसून येयलां. आनी आयज आमकां सिस्टर रोज आनी हो एक न्यू ग्रूप करून दवरलेलो आसा. म्हाका दिसता की आमची बायलां जी कोण आमचे वायट नदरेन जे सोऱ्याक सांपडलेलीं आसा जाल्यार म्हाका दिसता आमची सिस्टर ही एवरी सॅटर्डे ही कांसावलीं ऑफिसान ही मेवतली आनी ती तांकां गायड करतली. हांव तांकां खरेंच सॅल्यूट करता, कित्याक असलें हें आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसी कांसावलीं गांवांत सिस्टरीन हांगासर हें दवरलेलें आसा म्हणून. आनी तशेंच बाकीचे आमचे आयज हांगासर गेस्ट आसा ताणें जायते भाशेन जे आमचे जे सोरो पिता तांकां जायते भाशेन एक शिकवण दिल्ली आसा. आनी खरेंच म्हाका आयज ताणें हांगासर एक गेस्ट म्हणून आपयलो म्हणून हांव हे कांसावली ग्रुपाक काळजांतल्यान देव बरें करूं.